हॅलो गायस, परत स्वागत तुमका या आमच्या चॅनलात. तुम्ही पळयल्या तांगा काले लँड जाला म्हणून तुमका एवढंच कळला दिसता आमचे नवे ड्रोन आयला आमच्या टीम मीडियात. आमचो नवो गॅजेट मिस्टर DJI मिनी 2 मॅविक मिनी 2 आणि याचो रिमोट कंट्रोलर. आता हे हांव तुमका हाचे इल्ले डिटेल्स सांगता काले म्हणून. हे आता आमच्याकडे सो फ्लाय मोर कॉम्बो फुलाची पॅकेज DJI मिनी 2 फ्लाय मोर कॉम्बो म्हणटा ताका. का बॅग मेळटा तुमका फ्लाय मोर कॉम्बोंत. या बॅगा भितर आनी काय पुरो आसा म्हणून हांव तुमकां दाखयता पळया. फर्स्ट आमकां मेळ्ळा 2 बॅटरी हातून इन्स्टॉल असतात. टोटल फ्लाय मोर कॉम्बोन 3 बॅटरी येतात. हातून तुमका 2 बॅटरी मेळटा आनी एक बॅटरी हातून आसा. ह्यो जालो असो बॅटरी आणि बॅटरी हब जाला. आता हाका मेळटा प्रोटेक्टर गिम्बलाक. आता आमकां मेळ्ळा एक चार्जर आसा हाका. दिस इज चार्जर. आणि म्हळ्यार स्क्रू ड्रायव्हर मेळटा, प्रोपेलर्स आसात आणि एक्स्ट्रा रिमोट कंट्रोलाक काय म्हणटात आमचे कंट्रोल बटन्स आसात. आणि टोटल 6 प्रोपेलर्स, चार्जिंग केबल आसा आणि पळया मॅन्युअल्स आसात. हे आमी यूज करना नाका आमकां आनी मुखार मेळटा केबल्स आसात. आयफोनाक तुमकां कनेक्ट करीत टायप सी आहा. तुमच्या फोनाक जाय जाल्यार तुमकां कनेक्ट करी. कार्ड फ्री मेळ्ळा 4K ची एक्स्ट्रीम प्रो मेमरी कार्ड 64 GB ची. तशें आतां तुमकां डाऊट आसतले आमी हे खंयच्यान कशें काले पुरा म्हणून. हे पुरा डिटेल जावन एक्सप्लेन करता आमचो ॲल्स्टन. आणि मुखार या ड्रोनाचे जावन ड्रोनाचे आमचे मोड्स आसात, कंट्रोल रिमोट कंट्रोल ते पुरा आमकां एक्सप्लेन करता आमचो जीवन. तशें आतां पळया ही आमकां बॅटरी फ्लायट टायम कितले दिता म्हणून. एक बॅटरी आमकां फ्लायट टायम दिता 30 to 32 मिनिट्स वेता. तशें आमकां 3 बॅटरी म्हळ्यार 1.5 hour मॅक्सिमम फ्लायट जाता. बट आमी तितले प्रकार ना, आमकां मोग आसा चिरिल्ले. तशें 1 hour 15 मिनिट्स म्हणजे आमी पळया ट्राय करता आमच्या मुखले व्लॉग जावन दी व्हिडिओ जावन दी तुमकां कळटले आमी कशे यूज करता. आता पळया आमी आमचे ड्रोन ओपन करूया. फर्स्ट वयले विंग्स ओपन करचे म्हळ्यार कॅमेरा सायडीचे वयले. नेक्स्ट आमी फाटले. ड्रोन इज रेडी. हे आता कितले म्हळ्यार 249 ग्राम्स आसा ह्यो ड्रोन. हांगा तुमकां बरयले दिसता पळया 249 ग्राम्स आसा ह्यो ड्रोन. ड्रोन आता आमी ओपन करून दवरला. ह्या ड्रोनाक काय आसा हांगा बॅटरी घालयत पळया. हांगा आनी तुमकां डायरेक्ट स्लॉट आसा चार्ज करीत. हांगा तुमची मेमरी कार्ड आमी ऑलरेडी इन्सर्ट केला. मेमरी कार्ड घालयत. तो ड्रोन इज हियर. आता ह्यो आमचो रिमोट कंट्रोल. ड्रोनाचे की रिमोट इल्लो वेट आसा जाल्यार पळया आमचे आता रिमोट जॉयस्टिक्स आसात, मोड्स आसात. हे पुरा आमकां मुखार येतात आमचे टीम मीडियाचे सांगे तुमकां एक्सप्लेन करूंक पळया आता आमकां. लास्ट क्लिपान तुमकां धाडटून कशें या बॅगान कितले कॉम्पोनंट्स आयले या उपरांत तूं फ्लाय मोर कॉम्बोन कांय उपरांत मेळ्ळे म्हणून सांगलें. तातूंत हांव एक पॉयंट ॲड करूंक आशेता. हे आमकां तीन चार्जर 3 बॅटरी चार्ज करचे हब मेळटा. हे अनेक काम करता. आमकां आसान एक वेळा खंयचे मनी कांय अर्जंट मोबायलाचें चार्ज खाली जालें जाल्यार आतां कंट्रोलर फिक्स करतना आतां एक आमी डिस्प्ले बी यूज करता मोबायल. ताचें चार्ज खाली जालें जाल्यार आमी हांगा धांवन USB केबल सिरकावन आमचे मोबायल चार्ज करयात. मागीर आतां हांव तुमकां मेन सांगता ह्या कंट्रोलर विशयान. ह्या कंट्रोलर खंयचे मोड्स आसात, ड्रोन कशें कंट्रोल करचे, खंयचे जॉयस्टिक खंयच्या कामाक येता पुरो सांगता. फर्स्ट पळोवचें जाल्यार आमचें हें आसचें हें मोबायल होल्डर. आनी आमकां मेन म्हळ्यार DJI मॅविक मिनी 2 आमकां एंटिनस मेळनात. आमकां हे एंटिनस मेळनात आनी ताचे नॉर्मल मॅविक मिनीत मोबायल सेकील येता, एंटिनस येतात. मात हाका एंटिनस येनात, हाका वयल्यान मोबायल होल्डर येता. देखून कितलें अपग्रेडेड वर्शन म्हणून तुमी चिंतयात. आतां हातूंत आसा न्ही हांगा 2 तुमकां बटन दिसता न्ही. एक रेग्युलेटर बरी आसा आनी एक नॉर्मल एक बटन बरी आसा. तातूंत हें रेग्युलेटर आसा न्ही हें आमचें गिम्बल चेंज करूंक अप एंड डावन. मागीर हें आसा फोटो क्लिक करूंक आनी व्हिडिओ क्लिक करूंक. मागीर हांगा तुमचे 2 पॅड्स दिसूंक येतात. हे मोबायल रेस्ट पॅड्स. मागीर आतां हांगा 2 जॉयस्टिक आसात. हे 2 जॉयस्टिक आसा न्ही अशें आमी ताचे जावन निक लावन हांगा सेकिल्यान एक जागो आसा थंय आमकां सिरकाय. आतां आमी सिरकया फाटी. ओके.
आता हांगा हे कंट्रोलर स्टार्ट करूं. कंट्रोलर स्टार्ट जालें. मागीर हांगा आसा ते 3 मोड. एक सिनी मोड, सिनेमॅटिक. मागीर एक आसा आनेक आसा नॉर्मल मोड, आनेक आसा स्पोर्ट मोड. मागीर एक आसा बटन. हे बटन आसा न्ही आतां एक वेळा आमकां ड्रोन गेलें. ड्रोन इतलें धाकटें आसा. ड्रोन आमकां दोळ्यांक दिसना जाल्यार एक वेळा आमच्या सायटांतल्यान पयस गेलें जाल्यार आमी ह्यो बटन दामल्यार जालें हें खंय न्हू टेक ऑफ जालां न्ही थंय तो परत लँड जातलें. मागीर आतां हें कंट्रोलर विशयान सांगचें जाल्यार हें आतां ओके हें तुमच्या रायट सायडीक आतां म्हज्या रायट सायडीक आसा हें आसा न्ही तो ड्रोन वयर करूंक ड्रोन वयर वता आनी तो ड्रोन सकयल येता आनी तो ड्रोन क्लॉक वायज वता आनी तो एंटी क्लॉक वायज वता. मागीर आतां नेक्स्ट सायड जाल्यार ही सायड तो म्हजी लेफ्ट सायड आनी तो जाल्यार ड्रोन सायडीक वता अशें सायडीक वता अशें केल्यार इस्ती सायड वता. आतां अशें वयर केल्यार मुखार वता हें फाटीं केल्यार फाटीं येता. तितलेंच ह्या कंट्रोलान चड ना तितलेंच अशें मात मस्त ड्रोनाचे की हेवी रिमोट आसा म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तो एंटिनास आनी नात आनी तो आसा न्ही बिल्ट इन बॅटरी. नॉर्मल मोबायल कशें चार्ज करचें ताका टायप सी आसा नॉर्मल ताका टायप सी सिरकोवन चार्ज करचें जालें. ह्या कंट्रोलर इतलेंच. आतां मुखार एल्स्टन येता ह्या ताणें हाजे मोबायल होल्डर आसा न्ही ताका मोबायल सिरकोवन खंयचे ॲप जाय आमकां ते कशें ॲपार सेटींग करचें ताणें कशें हाडलें UA जावन ते पुरो तुमकां सांगतालो. आता जीवनान सांगल्या प्रकार ताणें रिमोट सगळो एक्सप्लेन केलो. आतां हांव ते फ्लाय ॲपाच्या विशीं सांगता कशें कनेक्ट करचें. बेसिकली तुमकां मॅन्युअल दिला न्ही त्या मॅन्युअलांत एक QR कोड आहा तुमी तो स्कॅन केल्यार आयफोनान स्कॅन केल्यार तुमकां डायरेक्ट ॲप स्टोरांत वचून ते ॲप दाखयतात इन्स्टॉल करचें. तशेंच मागीर पुरो रेजिस्ट्रेशन पुरो करूंक सेम वे तुमी एंड्रॉयडान ती करचें. हांगा आमच्या कंट्रोलराच्या फाटल्यान ते 2 केबलां आसात. एक केबल रिमोटाक कनेक्ट जाता आनी एक तुमच्या मोबायलाक कनेक्ट जाता. बेसिकली प्ले स्टोरांतल्यान ऑलरेडी डावनलोड करून जाला. हांवें डावनलोड केल्या उपरांत पुरो रेजिस्ट्रेशन करून जाल्या उपरांत तुमकां अशें दिसता. मागीर हांव कनेक्शन गायडाक येचें. मागीर तुमचो ड्रोन सिलेक्ट करचो आनी तो 3 टायप ऑफ ड्रोन्स दाखयतात. बेसिकली आमचो आतां मॅविक मिनी 2 तो आमी सिलेक्ट करचो. मागीर ती कंप्लीट गायड दाखयतात कशें पुरो कनेक्ट करचें म्हणून. फर्स्ट ते कंट्रोलराचे ओपन करूंक ते जॉयस्टिक्स पुरा कनेक्ट करूंक वायर कनेक्ट करूंक पुरा तुमकां सांगतात. मागीर तुमचे ब्लूटूथ वायरलेसली कनेक्ट करूंक तुमकां ब्लूटूथ तांचे आसतात फिचर्स आसात कनेक्ट करूंक तांदूळ कनेक्ट जावचे. मागीर आतां आमी बेसिकली म्हजे एक्सपिरियन्स सांगया आजचे ड्रोनाचे विशीं. हांवें शरफ डिजीतावन ऑनलायन ऑर्डर केल्ले ड्रोन दुबयंत. हे शरफ डिजी ऑनलायन स्टोर थंय. म्हाका अरावंड 2109 दिरम्स जाले. ते हांगा कन्वर्ट करतना ऑलमोस्ट 43,000 आहले त्या दिसा रेट. 20.3 रेट कन्वर्ट करतना 43,000 लागीं जाले. मागीर ट्रॅवल करतना खाली जाल्यार तुमी ड्रोन हँडबॅगांत एक दवरनाकात. ड्रोन मोस्टली चेक इन बॅगेजान घाला आनी बँगलोर येतात जाल्यार एक स्टुडंट आतां ड्रोन आहल्यार मस्त बरें नाजाल्यार ऑलमोस्ट 12 ड्रोन्स थंय दवरिल्ले तांणी. स्टुडंटाच्यान आहल्यार सोडूंक पुरो. मागीर दुसऱ्यांच्या विशीं गोतू ना म्हाका. आता तुमकां आमच्या टीम मिडियाच्या मेंबर्सांनी ऑलरेडी सांगला ड्रोन कशें काले पुरा म्हणून. हांगा तुमकां दिसता ह्यो कॅमेरा टायनी लिटल कॅमेरा ल्हानसो बड्या कितलो ल्हान आहा. ह्यो कॅमेरा जावन आसा 4K सो कॅमेरा. हातून तुमकां व्हिडिओ तुमी शूट करचे तर तुमकां 4K आसा 2.7K आसा आनी 1080p HD फुल HD रेजोल्युशनान तुमकां ह्यो ड्रोन व्हिडिओ शूटिंग करी येता. आनी तुमी फोटो काडचे तर तुमकां 12 मेगापिक्सल तातूंत तांणी तुमकां काडी येता. बट त्या ड्रोनाचे एक काल इल्लेशें आमकां बेजार गे म्हळ्यार जस्ट 15 मिटर्स मात ह्यो फ्लाय करी येता. बट आमी तें आयकना आमी हाच्या किल्ले वयर उब्या. तुमकां आमच्या नेक्स्ट व्लॉग्सांनी तुमकां कळटा आमी हायट कितले उबयता काले पुरा म्हणून. हे पुरा आतां तुमकां हांगा दिसता ह्या ड्रोनान तुमकां काले पुरा मेळटा म्हणून. पळया आतां हांव ड्रोन फाटी पॅकअप करया आमचे. तुमकां सर्वांक ह्यो व्हिडिओ हांगा मुसोर पळयल्याक देव बरें करूं म्हणटा. ह्यो व्हिडिओ आमचो शेअर करा, लायक करा, चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी आमच्या टीम मिडियाक तुमचो सपोर्ट भरपूर दिया. मेळया तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओ. बाय बाय.